हालेलुया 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 हालेलुया. म्हजें नांव लुसी नाजरेत. हांव शिल्वा बेळगाजीची. म्हाका देवान केला स्वरूप कराक देवाक अर्घ दिता. आनी हांव मुस्तू पयलें देवाची म्हाका वळख नासली, पूण हांगा मागण्या रेतेरी येवन म्हाका देवाची वळख चड आनी चड मेळ्ळी. आनी देवाच्या उतरा विशयांतूच हांव सदांच सगळो दीस हांव चिंतून आसता, देवाक हांव अर्घ आनी होगळा दिवन आसता. आनी म्हज्या एक म्हज्या हांव आयदन न्हुताना म्हज्या कुशीक एक माड आसा, त्या माडांतल्यान नाल्ल पडलां म्हज्या भुजा वयल्यान देंवन गेलो जाल्यार त्या वेळार म्हाका देवान राखलें. आनी कालच्या दिसा हांव म्हज्या धुवेन श्यामेन घरकण गेलां, थंय लिफ्ट आसा. म्हजो म्हळ्यार म्हजो पूत रोशन आनी म्हजी दूज हांवें सगळीं उडपी गेलीं. त्या दाळाक म्हजो पोती म्हणूंक लागलो हांव घरा वता, तो गेलो. आनी घरा म्हजी नात्रां आनी म्हजी येण आसली दुयेच्या घरा. आनी थंय 5:30 वरांतल्याक हांवें सांगलें हांव घरा वता अशें म्हणून हांव लिफ्टार देंवन सकयल आयलीं. लिफ्टार देंवन सकयल येताना लिफ्ट पयल्या माळये म्हणसर गेलें आनी लिफ्ट थंयच रावलें आनीक हांव भियेलीं. रावलें आनी मागीर हांवें बेल वाजलें. बेल वाजना इल्ले वेळ बेल वाजलें आनीक म्हाज्या उपरांत बेलाचो आवाज जातना ताज्या उपरांत हांवें म्हळ्यार लायटी गेलो, फॅनी गेलो आनी सगळें गेलें, सगळें काळोख जालें. हांव मस्त भियेली, आतां खालें करचें म्हण म्हाका कळलें ना. म्हळ्यार स्टॉप जालें लिफ्ट. आनी देवास हांवें उडास काडलो, जेजू म्हाका एक बचाव कर सो म्हाका देवास मस्त उडास काडलो. मागीर म्हज्या हातान मोबायल आसलो, हांवें म्हज्या दुयेक हांवें फोन केलो म्हणटाना रेंज ना वचना. मागीर आनीक भियेली, आतां कितें करचें म्हण म्हाका समजलें ना. मागीर ताच्या उपरांत दुयेच्या घरा एक म्हळ्यार आमच्या घराच येवन इलेक्ट्रिशियन दुयेच्या काम करता, तो ताका हांवें फोन केलो. एक बुटी वेताना ताका फोन ताकाय गेलो ना. सोम्या कितें करचें सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून देवा कडेन मागलें. पूण देवाक हांव चड आनी चड देवा मोग करता, देवाचे उतरां अशें नियळटा, देवाची सदांच स्तुती करता आनी देवाक हांव लागीं सरले वरी कालचे दीस हांव बचाव जाल्यां. मागीर हांवें परतें ते अशोका म्हणल्याक अशोका म्हाका सांपडला लिफ्टा भितर आसा. अशोका म्हाका एक पुटी म्हाका बचाव करली. अशोकान भोव मारली. भोव मारतना येंचिने म्हणटा ताका रेंज ना, ताका आयकना. परतें फोन जालो, फोन परतें गेलो. अशोका एक पुटी धांवने आनी म्हाका बचाव कर, एवढी बाजी धांवने. अशोका म्हणलें परतें तो धांवना येंचिने म्हणटा ताका लिफ्ट म्हणटा चूर आयकलें. म्हळ्यार ताका रेंज घालें म्हणून म्हाका आयकता पूण ताका आयकना. मागीर लिफ्ट म्हणलें चूर आयकलें. तो धांवन आयलो गाडी येताचे, धांवन आयलो आनीक येवन ते लिफ्टाचें दात आनी अशें उक्तें गेलें. पूण हांव मस्त भियेली, गामेली आनी म्हाका एकदम कितें करचें म्हणलें समजलें ना. मागीर हांव तो येवन दार उक्तें गेलें. ताच्या म्हळ्यार करंट, मागीर मिशाल सांगूंक लागलें करंट गेलें खंय म्हणून. पूण म्हाका तितलें हांव हें जाल्लें. पूण जाल्यार देवान म्हाका कालचे दीस राखल्या खातीर हांव अर्घ आनी होगळो जेजू, अर्घ आनी जेजू, महिमा जेजू, वाक आनी जेजू. हालेलुया.